समजता पूण सगळीं बरी आहाय म्हण आयज हांव एप्पल काडून वयतलें पयलीं जेयता आनी मागीर मातशें राव मागीर न्हेसोता आनी मागीर वयता थिंग मेळ्या मागीर मेळ्या. Okay. And after that, go to London for Apple. Wis itu kusur galai. Cuy. Wis. Apple kada bawa gitu, kayak bihon siu goli dah होता. तो कितू काटतो माश तोंडी काळपाचे आनी मागीर तूं कशें ओके थंय हातीचे बी जातल्या कशें हांव काडटा आतां सोडो हातीचे ओके या you can take it हॅलो तुवें कितू काडलाय गो तुवें बॅग बद्दल भोव तुगेलें एप्पलांचें वीस हे आनी एप्पल आहा थोडे हेजे पिकल करपाचें तें हें करपाचें हेमेल तुका कास्ताचो फ्रेश फ्रेश एप्पल हय आमगे मोडका बाजार आमचा गेलो ना सार फ्रेश आतां पडाय तुवें सगळा आतां हातीन काडा जास्त काडा प्रिया सोन काडलें चोय आनी एक हातोय चोय आनी चोय काडा चोय चोय आनी काडा चोय बरें आहाय मडेंगा बरें आहाय चोय अरे नाजरे तू ह्या पासात व्हडले हे केल बरं ते कावेक बीन आनी आतां एप्पल एप्पल काडपाचो आनी चोय मरे म्हाका एप्पल काडपा आला चोय आतां एप्पल काड हातां कास्ता एप्पल तू एप्पल काडे चोय पोती बरें मरे चोय मरे कितू पोती बुलो आहाय आनी तू चोय ह्या चागी पच बरें चोय तेमको जायना तेंको हेल्प करपाक काडा म्हणजे हात तुका धाकटे चोय एप्पल घेवन येयला हळदिया आगमेल आनी म्हगे भाव आसन एप्पल घेवन येयले एप्पल आहा हें हाडलें तेणें मागीर चोय थिंग झाडां जाताय मस्त आनी दोन भाशेन एप्पलां झाड ती एक अशें करून धाकटें ग्रीन तेचें चोय हिंग दोले काण हे रेड आनी ते मागीर आनी हे दुसरें आनी ते बारकेले दोन भाशेन एप्पलां झाडां आहाय मागीर हें झाड चोय एप्पल जाय एप्पल कोणा एप्पल जाय चोय एप्पल आहाय तांबडे एप्पल ग्रीन एप्पल पियर्स आहाय पम्स आहाय कोणा जाय चोय हे फेवरेट म्हगेले हे सारके फेवरेट सारके म्हळ्यार सारके फेवरेट चोय ही घेवन येयल्या ती चोय मगे ही फेवरेट म्हाका जाल्यार ही बोर लागताय ही फेवरेट सारकी आनी चोय हें एप्पल सो ही ती घेवन येयलें एप्पल जाय एप्पल कोणा एप्पल जाय चोय सगलें मेळटा गायलो आहाय जे कोणा जाय जाल्यार सांगाय हॅलो तुका जाय गे सगलें जाय ते मगे तूं कितू जाय ते मगे पोती आहाय पोतयां घालपाचे कळ्ळें तुका सगळें जाय जाल्यार हिंग 4 वस्तू आहाय म्हटरी 4 वस्तूंचे 4 आहाय सो 4 पोती जाय पडले तूं कितू जाय ते तूं काड आनी पोतयां घाल कळ्ळें आनी चोय हे दुसऱ्या भाशेन सेपरेट रेट आसतली हे चोड हाताय न्हू चोड हें भुरगीं बी बरें एशें कोन्न हाताय ग्रीन एप्पल न्हू आनी चोय ही एक पोतयां घाल आनी ही एक पोतयां घाल आनी तुका थिंग मागीर कावंटराचेर तुका कोटोलें कितू जालें तें कित्याक एक कील गायलो न्हू थिंग कावंटराचेर मागीर ती हें कोताय चॅक कोताय कितू येस जालें आनी कितें कळ्ळें तुका
आमगे सगळे कावंटराचे गे कळ्ळें थिंग ती कावंटराचेरी ती रेट फिक्स करून दवरलो आहा कळ्ळें तो म्हाका बरी खबर ना मुगे तो पात्रांव आहा चोय तो मातशें भायर सरलो आहा आनी तेणें सांगिलां कोण तेका लागून म्हाका ती खबर ना तेका लागून तेणें तें उमकें हें करून दवरलो आहा सो कावंटराचें एकलें काम कोता सो तेक एल्ड्रिया नांव तेजें सो तेका खबर आसतली तेणें हें केलें म्हणटरी तें आपुणू थिंग कावंटराचेर तें हेजें आपुणू येतोलें तें कितू देखून पयशे जाले ते कळ्ळें तुका न्हू सो किला कितू पयशे ते आतां तूं कितू घेतो तें म्हाका खबर ना कित्याक थिंग वेट काळ म्हणटरी थिंग कोटोलें तुगे 1 किल जाला वो किला वयर गेला वो उणी जालें तें सो थिंग मागीर तुमकां मेळटोलें कळ्ळें तुका आं ओके चा बरी कोण